आमदारा एकूच सांगूंक सोदता, जेन्ना ही फायल पुटअप जाल्लेली तेन्ना कावन्सिलर तुजें आसलेलें, चॅरमॅन तुजो आसलेलो. तेन्ना तुका खबर आसलेली बाबा हे सगळे गोश्टी घडपाचे आहा म्हणून. तेन्नाच तुवें ताका ऑपरेशन कितें हाडूंक ना. आतां तुका ऑपरेशन हाडपाक कितें गरज आहा? तुका दिसता बाबा तूं हें करता स्कॅम म्हणटा न्हू, ते स्कॅम आतां हाडून तूं आतां कितें म्हणून करूंक सोदता? तूं तेचेर कितें करूंक सोदता? वास्को खातीर कितें मुnicipality बरी करूंक सोदता? काय स्कॅम म्हणून खाली बोवाळ करून लोकांक दिसाळ करूंक सोदता? म्हाजें इतकेंच मागणें, वास्कोकार विटल्या, वास्कोकार कितें चिंतता, कितें बरें करपाचें, तुजे कडेन तर बरें करपाक जायना जाल्यार तूं कोणाचें वायटूय उलोवं नाका. कित्याक त्या भागान मुरगांवान गोश्टी बऱ्यो बऱ्यो घडपाक लागल्या. ते सिवरेज लायनी येयल्यो, ते उदकाचो प्रॉब्लम सॉर्ट आवट जालो, 2 उदकाचे बुस्टर बसले, पयलीं एक आसलो आतां 2 केले, हांगा एकूय ना. हांव इतलेंच मागता, कितें करता जाल्यार बरें कितें करून दाखय, नाजाल्यार कांय करूंय नाका आनी लोकांचें वायट उलोवय नाका. कितें उलोवपाक जाय जाल्यार कितें सिद्ध करून दाखय. तुजे कडेन कितें जाता जाल्यार तूं करून दाखय. हांव इतलेंच मागता आनी देव बरें करूं. म्हाका दिसता जेन्ना कावन्सिलांतल्यान जेन्ना हें वता, म्हणजे ही जरी हेरिटेज बिल्डींग नासली न्ही तरी वास्कोची दायज तें इतली पोन्नी बिल्डींग आसा पळय ती खरी म्हणल्यार वेवस्थीत बरे पर्यंत लूक मेंटेन करून ती खंय तरी वास्को खातीर एक म्हणजे ताजो लूक मेंटेन करपाची गरज आशी. सो तेन्ना जर कावन्सिलान ते स्पेसिफिकेशन जेन्ना जर तुमी दिताले टेंडर हें करपाक करताले तेन्ना खंय तरी जर लक्ष घाल्लें न्ही जाल्यार म्हाका दिसता दीस वूड नॉट हॅव जी स्थिती जाल्यार ती जावची नाशिल्ली.